केन्ना ती भुटानीची प्रॉपर्टी घेतला दिला तेजेर मातशी चवकशी करची. तुमकां हेजेर कितें सांगूंक जाता? पळय, सगळ्यान म्हणल्यार म्हाका दिसता हांसपाची काय रडपाची गजाल ती कळना. सदानंद शेट तानावडे जो BJPचो प्रेजिडेंट आसा, स्टेट प्रेजिडेंट, तो राज्यसभाचो MP आसा, ताणें असले सारके इममेच्युअर्ड स्टेटमेंट करप आनी आपले इग्नोरन्स दाखोवप ऑफ द सब्जेक्ट, जेन्ना हो सब्जेक्ट भुतानीचो आज इतलो सिरियस आसा. सबंद गोंयचे लोक हे प्रोजेक्टाच्या विरोधान उठल्या, स्पेशली सांकवाळेचे लोक, कित्याक हो एक इको सेन्सिटीव झोनान जाल्लो एक मेगा प्रोजेक्ट आसा, जो सबंद गांवाचो हें जॉग्राफीच बदलून उडयतलो. जाल्यार ते प्रोजेक्टाचे बद्दल म्हाका दिसता सदानंद शेट तानावडेक पयलीं सारकी खबर आसूंक जाय आसली, कित्याक हरशीं ते खूब अभ्यास करता म्हूण आमी आयकता तांचे कडल्यान, पण हातूंत म्हाका दिसता ताणें सारको अभ्यास करूंक ना. कित्याक हांव तुमकां तारखो सांगता, लँड परचेज ही जेन्ना केली भुतानी प्रोजेक्टा खातीर, ही डेट आसा 14/7/2023, म्हणल्यार 14 जुलय 2023. सनद हे प्रोजेक्टाक इशू जाली 8 नोव्हेंबर 2023, म्हणजे 8 नोव्हेंबर 2023. डेव्हलपमेंटल परमिशन्स जी हे प्रोजेक्टाक दिली ती आसा 2 फेब्रुवारी 2024, 2 फेब्रुवारी 2024. जाल्यार 2023-2024 सरकार कोणाचें आसा? BJPचें सरकार आसा. पण तूं लोकांक कितें म्हणून पिशान काडटा? आनी ह्यो हांव वाऱ्यावयल्यो गजाली सांगना. हांवें ऑलरेडी तुमचे कडेन ते सनदाची कॉपी शेअर केल्या, तुमचे कडेन लँड रजिस्ट्रेशनाची कॉपी शेअर केल्या, सेल डिडाची कॉपी शेअर केल्या आनी डेव्हलपमेंट परमिशनाची कॉपी शेअर केल्या. हाजेर तारखो क्लियर आसा. हे BJPच्या टायमार जाला. आनी जो BJP प्रेजिडेंट सांगता की गोंयकार जमनी विकता म्हणून हें जाता पळय, गोंयकार जमनी विकता हो एक भाग, हे सबंद प्रॉब्लेमाचो एक बारीक पार्ट, हो फॅक्ट आसात, हातूंत कोण ते चॅलेंज करूंक शकना. पण गोंयकार जमीन विकता, आतां गोंयकार ती जमीन दोंगर आसा, ती जमीन वांकडी आसा, ती दिल्लीकारान विकती गे, तुका जमीन सरळ जाली. तुमी ते जमनीचे दोंगर कातरपाक कशें अलाव करता? आनी सगळ्यान मजा म्हणल्यार ओरिजिनली हें प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून आसलें जमिनी, आनी अनसुटेबिलिटी ऑफ दीस लँड फॉर डेव्हलपमेंट, कित्याक मोर दॅन 50% जमीन, हातूंत 25%चे वयर स्लोप आसा, वीच इज कॅटेगरायज एज NDS, नॉन डेव्हलपमेंटल स्लोप ऑर नॉन डेव्हलपमेंटल झोन जो म्हणटा पळय तो. अशे प्रोजेक्टाक तुमी मान्यताय दिल्या तुमच्या सरकारान, आनी एंटायर ते एरियेची इको सेन्सिटिविटी आसा ती थ्रेटन केल्या. आनी म्हाका दिसता जेन्ना BJP सामकें कंप्लिटली एक्सपोज जालो, मोठो लोकांचो विरोध जालो, पयर सुद्दां मुख्यमंत्र्याचो लोकांनी थंय वचून निशेध केलो, एक्टिविस्टांनी निशेध केलो, अशे परिस्थितीन BJP खंय तरी आपली स्कीन वाचोवपाक एक बंडला लोकांक सांगता की 2007 परमिशनां दिल्ली, 2009 परमिशनां दिल्ली. जाल्यार जमिनूच जर 14 जुलय 2023 तांच्यांनी विकती घेतल्या, जाल्यार परमिशनां 2007 भुतानीक कोणें दिली? हे सरळ फटी उलोवपाक लागल्या BJPचे. आनी दर एक मोमेंटाक धरुया की 2007 आनी 2009 हे हाका प्रोजेक्टाक परमिशनां दिल्ली म्हणून, जाल्यार त्या टायमार जे सत्तेर लोक आसले ते आज खंयच्या पार्टीन आसा? हाजेरूय तानावडेन क्लियर करपाची गरज आसा. एक गजाल गोंयकारांनी सबंद लक्षांत घेवपाक जाय की आज आमी पळयता गोंयभर व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येवपाक लागले. हे कोणा खातीर मेगा प्रोजेक्ट? गोंयकार विकते घेवपाचे आसा. 130 एकर जमनीन तो लोधा म्हणून ग्रुपाचो, अभिनंदन लोधा म्हणून त्या ग्रुपाचो कारापूर साखळे कडेन लागीं बिचोले हातून प्रोजेक्ट येता. तो प्रोजेक्ट सबंद गांवाचो चेहरा मोहरात बदलून उडयतलो. सोशियो कल्चरल जी हेरिटेज आसा आमची जी आयडेंटिटी आसा तीच काबार करून उडयतले. कित्याक जर गांवचे पॉप्युलेशना परस दुसऱ्या राज्यांतले पॉप्युलेशन आयले आनी थंय जर सेटल जाले, जाल्यार गोंयकाराचो व्हॅल्यू कितें उरलो थंय? गोंयकाराचें अस्तित्व आनी गोंयकाराची आयडेंटिटी कितें उरली? आतां सांकवाळे सुद्दां हो जो येदो मोठो प्रोजेक्ट करता, गोंयकार हे प्रोजेक्टांनी इन्वेस्ट करूंक शकता, गोंयकार हे फ्लॅट आनी हे विलाज अफोर्ड करूंक शकता. कोणा खातीर बांदता? आनी दोंगर कातरून तुमी 50% वयर जागो हो स्लोप आसा, NDS आसा, ताका तुमी परमिशनां दिता. फ्रेश परमिशन 2 फेब्रुवारी 2024. हांवें तुमचे कडेन परमिशनाची कॉपी, सनद कॉपी, सेल डिडाची कॉपी सगळें शेअर केलां. वाऱ्यार उलोवपाची म्हाका संवय ना. आनी अशें जेन्ना येदे व्हडले प्रोजेक्ट येवपाक लागला, गोंयकाराचें पॉप्युलेशन कितलें आसा? आज गोंयकार, ओरिजिनल गोंयकार एक 12 लाख उरले आसतले. तो खुबशे जाण कामा खातीर भायर गेला, कित्याक हांगा अनएम्प्लॉयमेंटाचो मोठो प्रॉब्लेम आसा. जाल्यार ते फाल्यां जर दुसऱ्या राज्यांच्यान एक 25, 30, 40, 50 लाख जर लोक आयले आनी गोंयांत सेटल जाले, जाल्यार गोंयकाराची किंमत हांगा कितें उरतली? गोंयकाराची आयडेंटिटी कितें उरतली? आमची हेरिटेज, आमचो कल्चर काबार जातलो. दुसरें एंगल म्हणल्यार जे रस्ते आसा, ऑलरेडी रस्ते काबार जाल्ले आसा, लोक डेली सफर जाता, ते काय रस्ते व्हडले जावपाचे ना? हांचे कडेन ते सारके जावपाचे ना? उदकाचो प्रॉब्लेम आसा मेजर, ड्रिंकींग वॉटर, पोर्टेबल वॉटराचो मेजर प्रॉब्लेम आनी शॉर्टफॉल आसा.
जाल्यार इतल्या लाखांनी जे लोक येतले आनी गोंयची आयडेंटिटी वतली ती बरोबर तांकां उदक खंयचें पितले म्हणल्यार आसा ते लोक पयलीं आमचे सफर जाता गोंयांत हे मरतले उदका खातीर आमचे गोंयकार. इलेक्ट्रिसिटी शॉर्टेज आसा, पावर शॉर्टेज आसा. आमी पळयता सालिगांव सारक्या भागांत, कलंगूट सारक्या भागांत, कानोळे सारक्या भागांत, कर्नाटकाच्या रिमोट एरियेन बी जशें लोड शेडिंग जाता, उत्तर प्रदेशाक बी तशें थंय वरांची वरां लोड शेडिंग चालू आसता. जाल्यार हे येद्या व्हडल्या प्रोजेक्टांक इलेक्ट्रिसिटी खंयच्यान प्रोवायड करतले? सस्टेनेबिलिटी कितें आसा ताजी? गोंयांत काय जनरेट जायना? जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो खुबश्यो प्रश्न आसा जे आजचें सरकार BJPचें आनी तांचे मंत्री आमदार जाले ब्रोकर ते गोंय विकूं म्हटल्या तो कांयच फुडल्या जनरेशनाचो गोंयचो विचार करना की जेन्ना लाखांनी लोकांक तुमी हें तयार करून दिता, दोंगर कातरूम आमचे दिता, इको सेन्सिटिविटी डॅमेज करपाक दिता, प्रायवेट फॉरेस्टा काबार करता, जाल्यार अशे परिस्थितीन गोंयचो फुडार म्हाका दिसता गोंयकारांनी सामके विचारपूर्वक हें करून हें सगळें ऑब्जर्व करून हाजेर उठाव करचो पडटलो मोठ्या प्रमाणांत. हालींच आमी आयकलें वायनाडाक अशेंच जाल्लें. तुमकां दिसता की दिशा गोंयांनी पळय वायनाड जें जालां, तूं पणजेच्यान रेईश मागूश पळय तो दोंगर जो कंप्लीट काबार केला, कोण भुरगो सुद्दां हांगतलो हिल कटींग आनी मॅसीव हिल कटींग तो सामको एक्सेसीव जर पावस पडलो तो दोंगर व्हांवून सकयल येतलो, गांव काबार जातले. ऑलरेडी थंय प्रॉब्लेमां जावपाक लागल्या लोकांक, ग्रावंड वॉटर पोल्युशन जातलें, वयर सेप्टीक येतली तांची आनी कितें येतली, लोकांच्यो बांयो सकयल पोल्यूट जातल्यो. हो BJPचें आज ग्रीड जी आसा ग्रीड ताणें आज गोंयांक BJPची ग्रीड हें विश कशें जालां आनी BJP म्हणटा तो गोंयांक श्राप जाला. तुमकां दिसता की प्रिकॉशन आतां घेयनाले प्रिकॉशन पळय इट इज ऑलरेडी लेट, टू लेट न्हय, वी आर ऑलरेडी लेट आनी दीस पीपल आर वर्सनिंग द सिट्युएशन. जें कॉम्पिटिशन BJPन चल्लां पयशे करपाचें लिडरां मदीं आनी गोंय विकपाचें, तें कॉम्पिटिशनान गोंय आनी गोंयकार दोगूय काबार. दुसऱ्या सायडीन आमी पयलें ओल्ड गोवा हेरिटेज सायट थिंगासरूय अशे इश्यू जातात की विलाज येता. बरोबर सगळे कडेन जालां न्ही. तूं गोंयांत तुका सांगलें हांवें, तूं हांगासल्यान स्टार्ट कर कारापूरच्या थंयच्यान थंय वाळपय प्लॉटिंग चल्लां ऑर्चर्ड हातून, सकयल सगळ्याक लॅटरायट मायनींग चल्लां सरकारी जमनीन, फॉरेस्ट लँडांनी हिल कटींग तर सर्रास चल्लां. आतां ते हेरिटेज एरिये कडेन ओल्ड गोवा सुद्दां आमी पळयलां की BJPच्या लिडराचो थंय बंगलो आसलो, ताका तांच्यांनी परमिशनां दिली. म्हळ्यार गोंय कितें करूंक सोदता तुमी? गोंयकारांक काबार करूंक सोदता कंप्लिटली? हो प्रश्न निर्माण जाता. दुसरे आतां कितें स्टेप्स फॉरवर्ड कितें आतां हे प्रिवेंट कशें करप? ना प्रिवेंट म्हणल्यार पळय लोकांनी मोठ्या प्रमाणान रस्त्यार येवपाचें. आमी आमचे कडेन जाता तश्यो कंप्लेन्स ऑथॉरिटीक करून आमी प्रोटेस्ट करून आमी प्रयत्न करता. लोकांनी हें सगळें समजूंक जाय आनी मेन अपील करता हांव की लोकांनी आपूण कोण BJPचो काँग्रेसीचो म्हणून हो विचार करपाचो वेळ न्हय. कित्याक आज जे परिस्थिती गोंयची आसा ताचो मार BJPच्या लोकांक बसतलो. तांकां तुमी कोण सुटचे ना, BJPच्या लोकांक तुमची जनरेशनां फुडलीं सुटची ना. कित्याक पयलीं म्हणल्यार हे व्हडल्या व्हडल्या प्रोजेक्टांनी कोणूच गोंयकारांक जमनी घेवपाची कापासत ना, फ्लॅटूय आनी विला घेवपाची कापासत आसची ना. थोडेच लोक जे आज लुट्टा आनी तांचे फॅमिली मेंबर घेतले, पण जो गोंयचो पर्यावरण आनी जें गोंयचो इकोसिस्टम जो डॅमेज जाता, मँग्रोव्ज पयले आमी डॅमेज केले ते मेर्शे एरियेन, तो ताजो मार प्रत्येक गोंयकाराक आनी ताच्या फ्युचर जनरेशनाक खावचो पडटलो, इरिस्पेक्टीव ऑफ तो खंयच्या पॉलिटिकल पार्टी ऑर ताजी खंयची आयडियोलॉजी आसा ती. केन्ना देखून मुवमेंट चालू जावंक? मुवमेंट म्हाका दिसता ऑलरेडी चालू. लोक हें जावपाक लागल्या, लोकांचें फ्रस्ट्रेशन लेवल गव्हर्मेंटूय बॅकफुटार, लोकांचें फ्रस्ट्रेशन लेवल वाडला. कित्याक खंयचेच गजालीक सोल्युशन ना न्हय. आमी रस्त्याचेर पळोवया, रस्त्याचेर खड्डे पडल्या. मुख्यमंत्री चवथें काय 5वें वर्स आमी आतां आयकता, मुख्यमंत्री प्रत्येक चवथी पयलीं सांगता की चवथी पयलीं एक खड्डो रस्त्यार आसचो ना म्हणून. आज परिस्थिती पळय आनी भायर सरून सगळ्या खड्डे आसा. आतां 2027 BJPक लोक त्या खड्ड्यांनी घालपाचे आसा. प्रोजेक्टाचो विरोध बोवाळ चालू दा गोंयभर. सरकार तुमचे स्टँड कितें आसतलें? फाटले कितलेशीच दीस जाले ह्या भुतानी प्रोजेक्टाच्या वयल्यान वेगवेगळी आंदोलनां म्हण किंवा विधानसभेतले सगळ्यो गजाली पळयता. प्रॅक्टिकली खंयच्याच मेगा प्रोजेक्ट किंवा स्मॉल प्रोजेक्ट हाज्यो फायली CMA कडेन येयना किंवा CM ऑफीस म्हण किंवा म्हाजे कडेन आसलेले डिपार्टमेंट हेका लागना. म्हणल्यार एकंदर जर तेजे कालच्यान 3-4 दीस जाले व्हायरल जाता ते जर पळयत जाल्यार सिन्स फ्रॉम द 2007 हे सगळें प्रकरण चालू आहा आनी ते वेगवेगळ्या पद्दतीचें प्रकरण चालू आहा. हांवेनूय बी ते सोशल मिडिया वयल्यान हाज्या वयल्यानूच पळयलें. सो ऑलरेडी हांवें TCP मिनिस्टराक इन्स्ट्रक्शन्स दिला की अशा पद्दतीचे सपोज हाजी जर परमिशन्स दिल्ली, ही जर एक्चुली ताका दिल्ली परमिशन्स दिल्ली म्हणजे वेगवेगळ्या प्रकरणांत
कन्वर्जन आसतलें किंवा खंयची एप्रुवल आसतली किंवा मेगा प्रोजेक्ट दिल्ले EC आसतली, हें सगळें जर सारकें नसत जाल्यार तें रिवोक कर, प्रोजेक्ट बंद जाल्यार जाता. कारण स्टेटींतल्या लोकांक त्रास करून अशा पद्दतीचो प्रोजेक्ट आमकां नाका. आनी प्रोजेक्टाक आनी हॅन्सफोर्थ एक स्टेप फुडें वचून म्हाजें तर सरळ म्हणणें आहा, बिंग अ स्टेरींग कमिटी चेअरमॅन, हांव खूब तेंप जालो स्टेरींग कमिटीची मिटींग जावंक ना. आय एम सजेस्टींग म्हणजे स्टेरींग कमिटीन तांकां आनी TCPक हांव सजेस्टनूय करतलो की अशा पद्दतीचे मेगा प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्ही, हाजी एप्रुवल्स ही CMA पर्यंत येवपाक जाय. कारण ती इंटर डिपार्टमेंटल आसता. ताका इन फ्युचर लागपी सिवरेज आसतले, वॉटर सप्लाय आसतली, अशे वेगवेगळे गजाली इंटर डिपार्टमेंटल आसता. त्या खातीर ते CMAच्या पर्यंत येवपाची गरज आसा. त्या खातीर स्टेरींग कमिटीन हांव सजेस्टूय करता की तेंचे हॅन्सफोर्थ अशा पद्दतीची सगळी CM एप्रुवल पर्यंत येवची, जेणे करून इंटर डिपार्टमेंटल इन्वॉल्व आसल्या कारणान ते हें जावप गरजेचें आसा. आनी मेगा प्रोजेक्टा खातीर म्हणजे सगळी डिपार्टमेंटांक कन्सेंट किंवा ऑन बोर्ड घेवप हें गरजेचें आसा. म्हणून हॅन्सफोर्थ ते सजेशन्स करतलो. म्हाका दिसता म्हणजे भुतानीच्या बाबतींत जे चल्लेले हे सगळे जे आसा पळय न्ही, हे एकंदर जर तेंचे ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन्सूय दिले हांवें TCP मिनिस्टराक की जर सारकें नसत जाल्यार तो बंद कर आनी हें करप योग्य आसा. नमस्कार. आयज हांव पळयता की सगळे कडेन चर्चा चल्ल्या भुतानी इन्फ्राचो खूब व्हडलो कितें आसा. पयलींच्यान जायते परमिशनां ताका दिल्लीं आसा, जायते कन्वर्जन ते प्रॉपर्टीचे जाल्ले आसा आनी हांव मंत्री जावपाचे पयलीं हे सगळे गोश्टी घडोवन आयल्या. म्हणूनच आयज डिसिजन आमी जे घेतल्या की बोर्डान आमी योग्य तरेचे निर्णय घेवपाची गरज आसा. मेंबर सेक्रेटरी प्लॅनिंग एंड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी मार्मुगोवा जे कितें रिप्रेझेंटेशन्स आयल्या ह्यो सगळे आमी ताका धाडून ते व्हेरिफिकेशन करपाक आमी सांगलां. व्हेरिफिकेशन केल्या उपरांत आमचे कडेन धाडपाक लायल्या. बोर्ड मिटींग स्पेशली आपयल्ली आसा. म्हणजे हे सगळे व्हेरिफिकेशन ऑफ फॅक्ट्स जाल्या उपरांत बेस्ड ऑन द फॅक्ट्स व्हेरीफायड बाय द मार्मुगोवा प्लॅनिंग एंड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी आमचे बोर्डाच्या माध्यमांतल्यान आमी योग्य तरेचे डिसिजन घेवपाचें ठरयलें आसा. जर हे फॅक्ट्स जे रिप्रेझेंटेशनान आयल्या हे सारके जाले काय फॅक्च्युअली करेक्ट आहा तर आमी योग्य तरेचे निर्णय आमी घेतले. मुख्य म्हणजे कितें आसा की आमकां खंयच इल्लेगिलिटी जाल्ली नाका आनी 17A आमी हिल कटींग परमिशन आमी दिवंक ना आयज पर्यंत आनी ते प्रोसेस बी जावंक ना आमच्या डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान. आनी विशय हिल कटिंगाचो आमचे कडल्यान येना कारण आमी परमिशन दिवंक ना. आनी हे फॅक्च्युअल व्हेरिफिकेशन जाले उपरांत जर आमकां दिसलें की कितें तरी गडबड आसा एंड फॅक्च्युअल रिप्रेझेंटेशन एंड जे कितें रिप्रेझेंटेशन ह्या कंपनीन आमकां दिल्लें आसा तें चुकीचें आसा, आमी फाटीं सरचें ना हे रिवोक करपाक. आनी कितलेय व्हडली कंपनी आसल्यार आमी हे रिवोकेशन करपाक आमी फाटीं सरचें ना. आनी हे आमचे ठाम निर्णय आसा की कितें गोंय राज्यान घडटा ते कायद्या प्रमाणे गायडलायन्स प्रमाणे हे सगळे व्हेरिफिकेशन जावन फॅक्च्युअली जर करेक्ट असले तर गोष्ट वेगळी आसा. पण जर फॅक्च्युअली जर रॉंग रिप्रेझेंटेशन आमकां दिल्लें आसा तर आमी ह्या प्रोजेक्टाचो पूर्णपणे बोर्डाच्या माध्यमांतल्यान आमी हेजे सगळे परमिशन आमी विथड्रॉ करतले. प्रोजेक्टाचो विरोध बोवाळ चालू आसा गोंयभर. हो सरकार तुमचे स्टँड कितें आसतलें? फाटले कितलेशीच दीस जाले ह्या भुतानी प्रोजेक्टाच्या वयल्यान वेगवेगळी आंदोलनां म्हण किंवा विधानसभेतले सगळ्यो गजाली पळयता. प्रॅक्टिकली खंयच्याच मेगा प्रोजेक्ट किंवा स्मॉल प्रोजेक्ट हाज्यो फायली CMA कडेन येना किंवा CM ऑफिस म्हण किंवा म्हाजे कडेन आसलेले डिपार्टमेंट हेका लागना. म्हणल्यार एकंदर जर तेजे कालच्यान 3-4 दीस जाले व्हायरल जाता ते जर पळयत जाल्यार सिन्स फ्रॉम द 2007 हे सगळें प्रकरण चालू आहा आनी ते वेगवेगळ्या पद्दतीचें प्रकरण चालू आहा. हांवेनूय बी ते सोशल मिडिया वयल्यान हाज्या वयल्यानूच पळयलें. सो ऑलरेडी हांवें TCP मिनिस्टराक इन्स्ट्रक्शन्स दिला की अशा पद्दतीचे सपोज हाजी जर परमिशन्स दिल्ली ही जर एक्चुअली ताका दिल्ली परमिशन्स दिल्ली म्हणजे वेगवेगळ्या प्रकरणांत कन्वर्जन आसतलें किंवा खंयची एप्रुवल आसतली किंवा मेगा प्रोजेक्ट दिल्ले EC आसतली, हें सगळें जर सारकें नसत जाल्यार तें रिवोक कर, प्रोजेक्ट बंद जाल्यार जाता. कारण स्टेटींतल्या लोकांक त्रास करून अशा पद्दतीचो प्रोजेक्ट आमकां नाका. आनी प्रोजेक्टाक आनी हॅन्सफोर्थ एक स्टेप फुडें वचून म्हाजें तर सरळ म्हणणें आहा, बिंग अ स्टेरींग कमिटी चेअरमॅन, हांव खूब तेंप जालो स्टेरींग कमिटीची मिटींग जावंक ना. आय एम सजेस्टींग म्हणजे स्टेरींग कमिटीन तांकां आनी TCPक हांव सजेस्टनूय करतलो की अशा पद्दतीचे मेगा प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्ही हाजी एप्रुवल्स ही CMA पर्यंत येवपाक जाय. कारण ती इंटर डिपार्टमेंटल आसता.
ताका इन फ्युचर लागपी सिवरेज आसतले, वॉटर सप्लाय आसतली, अशे वेगवेगळे गजाली इंटर डिपार्टमेंटल आसता. त्या खातीर ते सीएमाच्या पर्यंत येवपाची गरज आसा. त्या खातीर स्टेरींग कमिटीन हांव सजेस्टूय करता की तेंचे हॅन्ड्स फोर्थ अशा पद्दतीची सगळी सीएम एप्रुवल पर्यंत येवची, जेणे करून इंटर डिपार्टमेंटल इन्वॉल्व असल्या कारणान ते हें जावप गरजेचें आसा. आनी मेगा प्रोजेक्टा खातीर म्हणजे सगळी डिपार्टमेंटांक कन्सेंट किंवा ऑन बोर्ड घेवप हें गरजेचें आसा. म्हणून हॅन्ड्स फोर्थ ते सजेशन्स करतलो. म्हाका दिसता म्हणजे भुतानीच्या बाबतींत जे चल्लेले हे सगळे जे आसा पळय न्ही, हे एकंदर जर तेंचे ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन्सूय दिले हांवें TCP मिनिस्टराक की जर सारकें नासत जाल्यार तो बंद कर आनी हें करप योग्य आसा.